आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावर मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो वेंचणूक आयोगान 4 राज्यां एका केंद्रशासित प्रदेशा खातीर विधानसभा वेंचणुकेच्यो तारखो जाहीर केल्यात। आसाम, केरळम आनी पुडुचेरीन 9 एप्रिलाक आनी तामिळनाडून 23 एप्रिलाक एकाच पावण्यान मतदान जातलें। अस्तंत बंगालान मतदान 2 पावण्यांनी 23 एप्रिल आनी 29 एप्रिलाक जातलें। आयोगान 6 राज्यांतल्या 8 विधानसभा जाग्यां खातीर पोटवेंचणूक जाहीर केल्या। मतमेजणी 4 मायाक जातली। अस्तंत बंगालान विधानसभा वेंचणूक जाहीर जाले उपरांत वेंचणूक आयोगान राज्यांतल्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यो जाहीर केल्या। संवसारीक संकश्टाचेर उपाय काडपा खातीर आपले वांगडी देश आपल्या आपतकालीन सांठ्यांतल्यान व्हड प्रमाणांत तेल जारी करतले अशें आंतरराष्ट्रीय उर्जा एजन्सी IEAन सांगलां। अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी इराणा कडेन कसलीच समजिकाय करपाची अमेरिकेची तयारी ना अशें स्पश्ट केलां। आतां पुराय खबरो आसाम, केरळम, पुडुचेरी आनी तामिळनाडून विधानसभा वेंचणूक एकाच पावण्यान जातली जाल्यार अस्तंत बंगालान 2 पावण्यांनी मतदान जातलें अशें भारतीय वेंचणूक आयोगान काल जाहीर केलां। नवी दिल्लीन काल 4 राज्यां एका केंद्रशासित प्रदेशा खातीरच्या वेंचणुकेचें वेळापत्रक जाहीर करतना मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलें आसाम, केरळम आनी पुडुचेरीन 9 एप्रिलाक मतदान जातलें जाल्यार तामिळनाडून 23 तारखेक मतदान जातलें। अस्तंत बंगालान 23 आनी 29 एप्रिलाक 2 पावण्यांनी मतदान जातलें। राज्यांत पयल्या पावण्यान 152 विधानसभा मतदारसंघ आनी दुसऱ्या पावण्यान 142 मतदारसंघ आसतले। 4 राज्यां खातीर आनी केंद्रशासित प्रदेशा खातीर मतमेजणी मायाच्या 4 वेळ जातली। आसाम, केरळम आनी पुडुचेरीन जावपा आशिल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेची अधिसुचोवणी आज जारी जातली। तामिळनाडू खातीर आनी अस्तंत बंगालांतल्या पयल्या पावण्यान जावपा आशिल्ल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर अधिसुचोवणी 30 मार्चाक जारी जातली। अस्तंत बंगालान दुसऱ्या पावण्यान जावपा आशिल्ल्या वेंचणुके खातीरची अधिसुचोवणी 2 एप्रिलाक जारी जातली। वेंचणुकेचें वेळापत्रक जाहीर जाल्ल्यान ह्या राज्यांनी आनी केंद्रशासित प्रदेशांत आदर्श आचार संहिता देरेफेत लागू जाल्या अशें कुमार हांणी सांगलें। कुमार हांणी सांगलें 824 मतदारसंघाचो आस्पाव आशिल्ल्या ह्या 5 विधानसभांनी जावपी वेंचणुकेन 17 कोटी मायज लोक मतदान करपाक पात्र आसात। तशेंच कुमार हांणी तरणाट्यांक आनी पयलेच खेपे मतदान करपी मतदारांक ह्या व्हड लोकशायेच्या प्रक्रियेत उमेदीन वांटो घेवचो आनी अभिमानान, जापसालदारकेन आनी आत्मविश्वासान मतदान करचें अशें आवाहन केलें। वेंचणूक आयोगान 6 राज्यांतल्या 8 विधानसभा मतदारसंघां खातीर पोटवेंचणूक जाहीर केल्या। ह्या विधानसभा मतदारसंघांत गोंयांतलो फोंड्यां मतदारसंघ, गुजरातांतलो उमरेठ, कर्नाटकांतलो बागलकोट आनी दावणगिरी दक्षिण, महाराष्ट्रांतले राहुरी आनी बारामती, नागालँडान कोरिडांग आनी त्रिपुरान धर्मनगर ह्या मतदारसंघांचो आस्पाव आसा। काल नवी दिल्लीन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी ही म्हायती दिली। आज गोंय, कर्नाटका, नागालँड आनी त्रिपुरान पोटवेंचणुके खातीरची अधिसुचोवणी जारी जातली आनी 9 एप्रिलाक मतदान जातलें। गुजरात आनी महाराष्ट्रान पोटवेंचणुकेची अधिसुचोवणी ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक जारी जातली आनी 23 एप्रिलाक मतदान जातलें। मतमेजणी 4 मायाक जातली अशें तांणी सांगलें। अस्तंत बंगालान विधानसभा वेंचणूक जाहीर जाले उपरांत वेंचणूक आयोगान राज्यांतल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यो जाहीर केल्या। वेंचणुकेचे तयारेचो नियाळ घेतले उपरांत हे निर्देश जारी केल्यात अशें आयोगान सांगलां। वेंचणूक आयोगान नंदिनी चक्रवर्ती हांचे सुवातेर दुष्यंत नारियाला हांची राज्याचे मुखेल सचिव नेमणूक केल्या। संघमित्रा घोष हांची अस्तंत बंगाल सरकाराच्या घर आनी दोंगरी वेव्हार खात्याच्यो प्रधान सचिव नेमणूक जाल्या। आयोगाचे निर्देश तेरेफेत लागू जातले अशें वेंचणूक आयोगाचे सचिव सुजीत कुमार मिश्रा हांणी सांगलें। तशेंच संबंदीत अधिकाऱ्यांनी पदभार स्विकारल्या बाबतचो अनुपालन अहवाल आज दनपार मेरेन सादर करपाक जाय अशें तांणी म्हळां। येता त्या वेंचणुके खातीर NDA आनी भाजपचे कार्यकर्ते पुरायपणान तयार आसात अशें भाजपचे अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी सांगलां। 4 राज्यां आनी केंद्रशासित प्रदेशा खातीर वेंचणुकेच्यो तारखो जाहीर जाल्ल्या उपरांत नबीन हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान म्हळां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला आसाम आनी पुडुचेरीन परत एक फावट सरकार स्थापन करपाक NDA तयार आसा। तांणी सांगलें अस्तंत बंगाल, तामिळनाडू, केरळमांतूय लोकांच्या आशिर्वादान NDA खातीर जैताचो मार्ग मेकळो जाला। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात।
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आज लोकसभेन वित्तीय वर्ष 2026-27 खातीर रेल्वे मंत्रालयाच्या अनुदानाच्या मागण्यांचेर चर्चा आनी मतदान जातले. शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्रालयाच्या अनुदानाच्या मागण्यांचेर चर्चाय आयच्या सभाघराच्या कार्यसुचींत आसा. राज्यसभेन विनियोग विधेयक 2026 विचार जातलो. ह्या विधेयका वरवीं फारीकणेन अर्थीक वर्स 2025-26 सेवा खातीर एकत्रीत निधींतल्यान काडिल्ल्या रकमेच्या विनियोगाक अधिकृतता प्रदान करपाचो उद्देश आसा. तेलंगणा विधानसभाचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयच्यान सुरू जाता. राज्यपाल शिवप्रताप शुक्ला आज सकाळी दोन्ही सभाघरांच्या जोड बसकेन उलोवप करतले. हाचे उपरांत सभाघराची कार्यवाही फाल्यां मेरेन तहकूब करतले. राज्यपालांच्या संबोधनाचेर 17 मार्चाक चर्चा जातली जाल्यार 19 मार्चाक उगाडी उत्सवाक लागून फेरयाद आसतली. 20 मार्चाक उपमुखेलमंत्री मल्लू भट्टी विक्रमकार्का राज्याचो अर्थसंकल्प सादर करतले. अर्थसंकल्पाविशीं चर्चा ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखेक सुरू जातली. संवसारीक संकश्टाचेर उपाय काडपा खातीर आपले वांगडी देश आपल्या आपतकालीन सांठ्यांतल्यान व्हड प्रमाणांत तेल जारी करतले अशें आंतरराष्ट्रीय उर्जा एजन्सी IEA हांणी सांगलां. आशिया आनी ओशिनियांतले देश रोखडेच तेल जारी करपाक सुरवात करतले जाल्यार युरोप आनी अमेरिकेंतल्यान आपतकालीन सांठ्यांतल्यान पुरवण ह्या म्हयन्याच्या अखेर मेरेन सुरू जातली अशें एजन्सीन एका निवेदनांत म्हळां. देशभरांतल्या LPG वितरकां कडेन गॅस पुरवण्याची उणीव ना अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान सांगलां. LPG बुकिंगांत उणाव दिसून आयला. शेनवारा सुमार 77 लाख बुकिंग नोंद जाल्यात जाल्यार ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखेक सुमार 88 लाख बुकिंग जाल्लीं. बिहार, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान सयत जायत्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी सरकारी मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण बिगर घरगुती LPG वांटपाचे आदेश जारी केल्यात अशें तातूंत म्हळां. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाक 16 दीस जाल्यात. अमेरिकान इस्रायल हांच्या सैन्यान इराणाचेर केल्ल्या खर हल्ल्यांक लागून हे झूज आनीक खर जालां. इराणांतल्या इस्फहान ह्या उद्देगीक शाराचेर जायते हल्ले जाल्यात आनी ताका लागून 15 जाणांक मरण आयलां. इस्लामीक रेव्होल्युशनरी गार्ड कोरान ताका प्रत्युत्तर दितना इस्रायलाच्या लक्ष्यांचेर मिसायल हल्ले केले. मजगतीं अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी इराणा कडेन कसलीच समजिकाय करपाक अमेरिका तयार ना आनी सद्याची परिस्थिती अमेरिकेक मान्य ना अशें सांगलां. तशेंच कार्ग जुंव्याचेर आशिल्ले इराणचे मुखेल तेल निर्गत केंद्र फुडले हल्ल्याचेर लक्ष जावपाक शकतात अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. दुसरे वटेन इराणचो परराष्ट्र मंत्री सय्यद अब्बास अरगची हांणी सांगलें हॉर्मुझ समुद्रधुनी फक्त अमेरिकन आनी इस्रायलाच्या जहाजां खातीर बंद आसा पूण वाडट्या धोक्यांक लागून कंपनींनी हो वाठार ताळिल्ल्यान ह्या उदका मार्गांतल्यान वेपारी जहाज येरादारी व्हड प्रमाणांत उणी जाल्या. ओडिशान काल दनपरां मयूरभंज जिल्ल्यांत खर वादळाक लागून 2 जाणांक मरण आयलें. जायते जाण गंभीर जखमी जाल्यात आनी 200 परस चड घरांक लुकसाण जालां. वादळी वाऱ्याक लागून जिल्ल्यांतल्या उण्यांत उण्या 12 गांवांनी जायतीं झाडां आनी वीज खांबे उमटून पडले. गंभीर जखमी जाल्ल्या लोकांक लागसारच्या हॉस्पिटलांत व्हेल्यात जाल्यार सुमार 40 जाणांक किरकोळ दुखापत जाल्या. भारतीय हवामान खात्यान आज बिहार, उदेंत, उत्तर प्रदेश, अस्तंत बंगाल, झारखंड, ओडिशा आनी उत्तराखंडान कांय सुवात आनी गडगड मारून कऱ्यांचो पावस पडपाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. तशेंच फुडले 2 दीस अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयान उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. वेंचणूक आयोगान 4 राज्यां आनी 1 केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर विधानसभा वेंचणुकेच्यो तारखो जाहीर केल्यात. आयोगान 6 राज्यांतल्या 8 विधानसभा जाग्यां खातीर पोटवेंचणुकोय जाहीर केल्यात. मतमेजणी 4 मायाक जातली. अस्तंत बंगालान विधानसभा वेंचणूक जाहीर जाले उपरांत वेंचणूक आयोगान राज्यांतल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यो जाहीर केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.